खंय वयतले केटला खंय तरी वचून जावं तुमची जाण सांगू
म्हजें नांव पद्माकर नाईक। तुमकां खबरच आसा की आमचो ग्रामदेव श्रीदेव रवळनाथ पंचायतन आयज वाडदिवस व्हडल्या उत्सवान साजरो जाल्लो आसा आनी ह्या उत्सवा खातीर आयज अवतीभोवतीचे परिसरांतले शेकडो भावीक आयज जमा जाल्लेले आसा। तर ह्या ग्रामस्थाच्या वतीन मी सगळ्यांचे स्वागत करता। तसोच आजचो कार्यक्रम 5 दिसाचो वार्षिक पद्धती प्रमाणे साजरो करता आनी इल्ले दिसा पुजेची जी परंपरा आसा ती वाडत वयता आनी मुख्य वर्धापन दिन 17 फेब्रुवारी जाल्लो आसा, तो 26वो वर्धापन दिन जाल्लो आसा। आनी ह्या कार्यक्रमाक तशे मनोरंजनात्मक कार्यक्रम असले, आद्य पूजेचे कार्यक्रम असले, गणेश पूजा जाली, तशीच नाटकां जाली, भजनाचो कार्यक्रम जालो आनी मुख्य म्हणजे शेवटच्या दिवशी ज्या दिसा वर्धापन दिन आसलो त्या दिसा मुख्यत्वे सुहासिनींचो जो जोडव्याचो कार्यक्रम अति उत्साहात पार पडलेलो आसा। ह्या शेवटच्या दिसा आमच्या देवाचे पालखीतून भव्य अशी मिरवणूक जाता, त्या खातीर खूब शेकडो लोक जमा जातात। प्रामुख्याने ज्यो महिला ज्यो आसा ते आयज आपले जे श्रद्धा भावनेन येतात आनी देवा खातीर जे काही नवस केल्लेले आसा ते देव तांकां पावता। तर देवा कडेन इतकीच विनंती आसा की आज जे कोण सगळे जाण जमलेले आसा, सगळे भक्त भाविक ग्रामस्थ मानकरी हे सगळ्यांक देवान तेंची मनोकामना पूर्ण करची आनी सगळ्यांक भरभराटी दिवन निरोगी आयुष्य जगोवचें।